तुमी कॅन्डल लायट प्रोसेशन बा काडले सगळे काडले कितें तुमची मागणी आसली स्पेशली? आमची मागणी आसलें कितें फाटल्या 3 दीस हिंगा इन्सिडंट जाला तें जावपा नाका आसलें आनी जालें पूण आनी सगळो लोक आबूज जालो आनी नाका आसलें घडलें ताका लागून थोडे केसी जाल्यो पण इंजर्ड जावन हॉस्पिटलांकूय पावले. ते ह्या गांवांत असलें पयलीं जावं ना जायना हांकां पोत जायना जावपाक आयज लोक सगळो एकठांय जाला मागणी केलें आनी एक कॅन्डल लायट मार्च केली आनी सोगट्यां पासत मागलें कोणाचे एगेन्स्ट मागलो ना आनी फकत मागलां तें गांवचो पत्तो पीस जावपाक. ओके, आनी हे 20 केसीस हे जो फायल जाले तेजेर कितें म्हणल्यार? सो त्यो केसीस आतां तेमी फायल केला. पयल्या मिनिस्टरान सांगलोलें आपूण कोण केस फायल करपा ना म्हूण. सो आतां आमी लिगली कितें करपा आहा तें प्रोसेस आमी आतां फॉलो करतले. सद्या गांवचो आमकां मेन आहलो गांवांत पीस जावपाक जाय. सो आतां सेकेंड आतां लिगल ऑप्शन्स कितें आहाय ते आमी फॉलो करतले. तेजे भाशेन आमी उलयल्ले आहा कोळे PI कोळे तिका उलयल्ले आहा केसीचें तेमी एश्युरन्स दिला ह्यो काबार करया म्हूण बरे भाशेन. पूण ह्यो केसीस सारक्यो तुमकां दिसता घातल्या पळय त्यो? केसीस घालपा आहल्यो त्यो तेंचेर पळोवप कोणी केला. सो घालपा आमी नेक्स्ट स्टेप आमी घातले आतां आमकांय जाल्यार आमी लिगली एडवोकेट काडून कितें करपा तें करतले. कित्याक लॉक घातले जाल्यार आमकां लोपडे करतले जाल्यार ते दिसा संडे जेसा स्टॅच्यू घेवन वयतात थिंग घातात तेन्ना करपा जाताले. ते दिसा कोणें कांयच केलें ना. मातशें रेजिस्टन्स केलां थोडे जाण वचोन हाडयला पूण फूल फोर्स वचोन ना. पुलीस आहले तेंचे कलेक्टर आहले सगळे घालून गेले ते. सो सरकारा कडेन तुमची मागणी आसतली की केसीस विथड्रॉ करच्यो म्हणून? केसीस विथड्रॉ करपाक जाय आनी थिंगा ती लाठी चार्जी जाल्या तेजेर एन्क्वायरी मागपा जाय कित्याक जालें ती कोण कितें केल्लें कोण लाठी चार्ज कोण रिस्पॉन्सिबल. कित्याक थिंग या आमचो मिनिस्टर येयल्लो. मिनिस्टर येवचे न्हू पयलीं सगळें पिसफूल चलतालें आसले लोक एकठांय जाल्ले पूण कसलेंच हें रोखडें जावं ना. हो कोण हेजे डिमांड केलें एन्क्वायरी जावपाक जाय तेजेर लाठी चार्जाचेर